ओके, फाटले कितलेच दीस जाले आमी आयकताले की बीजेपीचो नवे अध्यक्ष न्यू प्रेसिडेंट अनावंस जातलो, न्यू प्रेसिडेंट अनावंस जातलो. अँड फायनली द वेट वॉज अनावन्स्ड ऑन सॅटर्डे. आनी तोच आमच्या मदें आयज आसा बाब दामू नायक, जो आतां रिसंटली बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंट अनावन्स केला. दामू बाब, फर्स्ट ऑफ ऑल बिजी शेड्यूल तुमचो, थँक्यू तुमकां. आनी नमस्कार. जे भाशेन आमी तुमकां जाणा, इट्स अ लॉंग वेट फॉर यू. तशें कांय ना. भारतीय जनता पार्टीचो ज्या वेळा पयल्यान एक्टिवली हांव म्हणजे तसो 1994 मेंबर जालो, पण एक्टिवली सामकें सुरवातेचें काम केलें तें 1999तल्यान आतां पर्यंत काम करीत आसा. हेंच जाय आनी तेंच जाय अशा ह्या भुमिकेंतल्यान केन्नाच वचूं ना. आनी म्हणून पार्टीक ह्या पदा पर्यंत जर पावपाक खातीर जर समजा जर आसा जाल्यार तें फक्त पार्टी कडेन आमी आशिल्ले केल्लें काम आनी पार्टी कडेन इश्टा. म्हणून हांव कार्यकर्त्यांक सुद्दां हांव तोच मॅसेज दिता. अशें पाशेंस काडून वेवस्थीतपणे काम करपाक जर लागलो जाल्यार तुमचें खंयच हातांतलें खंयच वचना. पूण तुमचे हितून वेन यू वी टॉक अबाउट लॉंग वेट बॅटल, ज्या भाशेन आमी दामो वळखता, इलेक्शनां जालीं, वयर सकयल कितें जालें तें तुमकांय खबर आसा. बट स्टील तेन्ना दामू थिंगाच रावलो. दुसऱ्या भाशेन थोडे जाण रावले गेले हें ना, पूण दामू आपणा पार्टी बराबरूच रावलो. कारण ही पार्टीच म्हटल्यार म्हाका आमकां सगळें कितें. कारण थोडे जर कोण विसरले जाल्यार तें म्हाका खबर ना. मातशे आमदार जाले, मंत्री जाले किंवा ते आनी मागीर जो कोण विसरता प्रत्येकाचो स्वभाव अनुसार कितें आसता तसो आनी त्या त्या परिस्थितीनुसार. पण ह्या पार्टीन आतां पर्यंत येदो व्हडलो भोवमान दिलो. पार्टींतल्यान इतलो फुडें येतना सगळीं पदां, कार्यकर्त्या पासून मंडळ जनरल सेक्रेटरी ते पासून युवा मोर्चाचो अध्यक्ष आसत, आमदारकी आसत, हें सगळें पार्टींतल्यान करीत हांगा पर्यंत आयिल्लो आसा. आनी मदींच कांय तरी कमी जालें म्हणुनूय हें ना, खंत ना. कारण तुका केलाच पयलीं पार्टीन व्हडलो आनी करीत हे सगळे अनुभवांतले शिकून इतले पर्यंत हांगा पावल्लो आसा. आनी तशें म्हणल्यार कितें वेट जालो आसा. म्हाका एज कितली तर 53. पूण पॉलिटिकान दामून खूब वर्सां काडल्या, रावला. ना एकदां कशें आसता, एकदां आनी शिकपाकय थोडो वेळ लागता. शिकले, सगळें शिकूंक जाय. फ्रॉम जनरल सेक्रेटरी आतां तुमी प्रेसिडेंट, मोर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, पार्टी वाडोवपाक, पार्टी घडोवपाक, मागीर 2027. सो हाऊ डू यू सी ऑल दीस नाव? कशें आसा, तो पार्टीचे जे दिग्गज आशिल्ले तांणी जो संघर्श करीत पार्टी इतपर्यंत हाडल्या, तांकां काय आमी कोण विसरूंक शकत ना कशेंच. आनी आयज तांच्या कश्टाची फळां म्हणून ही पार्टी येदी व्हडली उबी जाल्ली आसा. म्हणजे मुद्दामून तांची सगळ्यांची नांवां हांवें पयर सगळीं आमी अध्यक्षपदाचें पयलें भाशण करतना घेतल्या. पण तातूंत भितर मनोहर पर्रीकर, श्रीपाद नायक, आर्लेकर, तुमचे पार्सेकर, सगळे कोणाकूच तूं विसरूं शकना. तांणी एक पार्टीचो एक नवो आयाम घालून दिल्लो. लोक रावताले सगळे आनी काम कशें करप, सकले स्तरा पर्यंत कशें वचप हें तांचे कडल्यान शिकून लोकां मदीं गेले. पार्टी ही लोकांनी मिसळून खंयचे बारीकांतले बारीक गरीब घराण्यांतले सगळे खंय तरी उच्च पदार पावले, आमदार जाले, मंत्री जाले, सगळे गजाली जाली. आनी म्हणून ह्या पार्टी कडेन पळोवपाचो लोकांचो दृश्टिकोन वेगळो आसा. काँग्रेसीन कशें आसा, घराणेशाही, अनेक पक्षान घराणेशाही आसा. बापूय असल्या पुताक फुडें हाडटा नाल्यार तेंच आसता. ह्या पार्टीन आमचे सारके कोण तरी सामान्यांतले सामान्य केन्ना विचारूच करूं ना, ते मनीस सुद्दां फुडें पावले. आतां कोण कितें आसता, मागीर तूं व्हडलो जातकीर म्हणटा आपूण म्हाका लागून जालो, तुका लागून जालो. तशें आसना तें. तुमचे आपण कसले, आपूण घरांतल्यान केन्ना आपूण आवय बापायक विसरना. तूं शाळेन गेलो, स्कुलान गेलो जाल्यार खंयचेच आपूण टिचरीक विसरना. आवय बापूय हो तुजो पयलो टिचर, तसो तूं विचारता. आपल्या टिचराक तुका आयज सुद्दां तुका स्कुलान कोण टिचर तुका शिकयताली, मास्तर ऑर टिचर कोण तुका याद जाता. कित्याक? कारण तुका तांच्यांनी इल्लो ते शिकोवन तुका घडयल्लो आसता, तूं विसरना. अशेंच पार्टी ज्या जाग्याचेर तूं वता त्या तुजे पयलीं तुका सदांच याद उरता. आनी म्हणून ह्या पार्टींतल्यान अनेक कार्यकर्ते जे फुडें आयले ते देशाचे पंतप्रधान चाय वाल्याचे आमी म्हणटात किंवा आनी कोणाचे म्हणटा, हें सगळें कित्याच्या आदाराचेर? कारण तांची निश्ठा, तांचे कश्ट आनी तांच्यांनी पार्टी खातीर दिल्लो टायम आसा. वॉट वूड बी युअर फर्स्ट एम एज अ प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी? म्हजें फर्स्ट एम इज संघटन. पार्टीन भितर शिस्त आनी संघटनाच्या दृश्टींतल्यान सगळ्यांक एकठांय करून फुडें व्हरपाची म्हत्वाची जबाबदारी आसा.
इलेक्शनां येता इलेक्शनां वतात, पण कार्यकर्तो घडोवपाचें काम करूंक जाय. जो कार्यकर्तो शासनाचो उरतलो त्या कार्यकर्त्याक भितर आमचे परिवार जे आसात, ज्यांच्या आधाराचेर हे विचारधारेचेर पार्टी चलता, तांचे कडेन पर्यंत व्हरपाक जाय. हेंच तर मुख्य लक्षण पार्टीचें. एकदां जर तो त्या आधाराचेर घडलो, मागीर कोण फुट्टलो किंवा कितें करतलो हें शक्यच ना. पयस गेल्यार तांकां हाडटलो. जरूर हाडपाक जाय. तांकां काही दोशा सकट किंवा काही चुका सकट जर ते पयस गेले म्हणून कितें तांकां आमी धांवडावन घालता. तुज्या घरांतल्यान आमी आमच्या घरान सादें परिवार हो, घर हें. पार्टी इज नॉट हें कंपनी न्ही ती हायर एंड फायर. पार्टी म्हटल्यार हें एक बंधन. ह्या पार्टींतल्यान जो कोण भितर आयलो तो म्हजो. त्या पार्टीन भितर आयिल्लो तो न्ही तसो न्ही. म्हणजे जें नातें एका घरान आसता तेंच नातें. जे भाशेन यू नो एवरीथींग कितें चलना कितें चलना. आयज पळयलें जाल्यार फॉर्मर चीफ मिनिस्टर पार्सेकर बाबा तुमकां मेळोन गेले. आतां MGPचो तर खंय जीत आरोलकर तुमच्या ऑफिसान येवन मेळोन गेलो. सो हाव डू यू ओवरसी ह्या फुडल्या कांय दिसांनी बाबा पार्सेकर बाबा ते येवंक शकता अशें कितें आसा? सगळ्यांक बरोबर घेवन वतना जे पळय आमी विचार करता तें ताजें मूळ लक्षण तर की तांकां फुडल्या नेत्याचेर विश्वास आसपाक जाय. आयज हे नेतो हे शब्द हांव कित्याक म्हणना की हांवूय कार्यकर्तो, पण आज कार्यकर्तो खंय तरी ही जबाबदारी घेवन बशिल्लो आसा. आनी प्रत्येक फुडल्या मनशाक दिसता, म्हाका खूब त्या दिसा म्हाका खरें म्हळ्यार हांव सुद्दां मातशें लिटरली मातसो इमोशनल जाल्लो. कित्याक लागून कार्यकर्त्यांनी म्हाका म्हटलें दामू नायक अध्यक्ष जालो मरे आपूण अध्यक्ष जालो. अरे हें दिसप म्हटल्यारच म्हाका सर्टिफिकेट दिली मरे तांच्यांनी. हें दिसप म्हटल्यार तांच्यांनी म्हाका सर्टिफिकेट दिली. हय, भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो हो अध्यक्ष आसा. आनी म्हणून म्हणटा त्या कार्यकर्त्यांनी अध्यक्ष पदाच्या भुमिकेन जर ते आसात जाल्यार तांच्यांनी आपली निश्ठा, आपले कश्ट आनी आपलें सगळें आसा तें ह्या पार्टी खातीर दिवचें आनी फुडें वचचें. कारण जे अध्यक्ष म्हणून एक कार्यकर्तो म्हणून हांव करतलो तेच करपाचें तें अपेक्षा आसा. आनी ह्या संघटनेच्या आनी ह्या हातूंत बळग्याचेर आमकां मतांची टक्केवारी वाडोवपाक जाय. जे फाटल्या हातूंतल्यान भितर आसा इतलीं इलेक्शनां जी काडात आनी पळयात, कोणाचे नेतृत्वा सकयल आसूं त्या नेतृत्वा सकयली मतां खूब वाडोवन पार्टी आनी इल्ली उंचाय गाठपाक जाय. जे लोकसभेक कशें आमी वेवस्थीत मतांची टक्केवारी वाडटात ती विधानसभेन कित्याक वाडूं नये हाचोय प्रयत्न आसपाक जाय. जातलें. तुमी आतां प्रेसिडेंट म्हणून तुमची फर्स्ट टार्गेट वूड बी जिल्ला नेक्स्ट एका, मागीर असेंब्ली आसा. सो एका तुमची रणनिती कशी आसतली? आतां स्ट्रॅटजी कितें आसता तें तुका जर आतां हांवें सांगलें. पण आय एम सेइंग वर्किंग टुवर्ड्स इट. कित्याक फायनली लास्ट टायम पळयत जाल्यार सगळे तुमचे कडेन पंचायत आशिल्लो, ZP आशिल्ले, असेंब्लीन तो तुमचे कडेन हें आशिल्लो. सो यू मस्ट बी वर्किंग ऑन दॅट. तुमी यू नो अबाउट इट. सी आय नॉट पुट यू ऑन रॉंग हे. एक रायट हें म्हटल्यार स्ट्रॅटजीक आनी वेवस्थीत कार्यकर्त्यां कडेन संवाद साधूनच फुडलो. आनी आमचे माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतलो म्हणजे मुख्यमंत्री आसा, किंवा आमच्या मानात एक फाटले अध्यक्ष आसतले किंवा बाकीचे पार्टीचे पदाधिकारी आसले, तांकां सगळ्यांक विश्वासान घेवनच निर्णय घेतले गेले वतले. पण ते सुद्दां करतना सुद्दां कितें आमकां फॉर आनी कितें आमकां वायट ह्या सगळ्या गोश्टीचो सारासार विचार आमी तरी मांडपाक जाय. विल यू एम फॉर ऑल ZP सीट्स? डेफिनेटली आमकां तें ZP सीट आसा तेंय जिखपाक जाय, आमकां म्युन्सिपालिटीची सिटां जिखपाक जाय आनी इलेक्शनाक आनी विधानसभेनी आमकां त्याच बळग्याचेर त्याच नेटार फिटत आमकां वचपाक जाय. नाव फाटल्या कितल्या तेंप आमी वर्सां पळयलें की त्या सायडीच्यान ह्या सायडीच्यान जॉयन जावन तुमचो नंबर 33 जाला. दे हॅव बीन दॅट इज वन पॉयंट. दे हॅव बीन सर्टन स्टेटमेंट्स फाटीमागीर तुमचो आदलो प्रेसिडेंटान म्हणलेले घरची भितरली खबर भायर वचोंक उपकारना. नाव एज अ प्रेसिडेंट हाऊ वूड यू सी दीस टू कोप अप और टू कीप युअर टीम टुगेदर? फर्स्ट ऑफ ऑल पार्टीन डिसिप्लीन म्हत्वाचें आसा तें मेनटेन करतले. जेन्ना आमी डिसिप्लिनाचो जेन्ना विचार करता त्या वेळाचेर कोण आयले कोण ना आयले ते गोश्टी विचार करपाचे नासता. पार्टी जिखप हें आसा. आनी म्हणून परत एकदां सांगता हांवें ते आमी घरान सादारण एक घरान जर समजा सून आयली ती नवी सून म्हणटा तिका आमी हें करतले जायना न्ही तशें. तें आयिल्ली आसा त्या मनशाक सुद्दां आमचे भितर सामावून घेवपाक जाय. तांणी बी सगळ्या भितर बरें सलोख्याचें आनी बरें हाजें वातावरण तयार करपाक जाय. आनी तें जर करपाक खंय तरी कमी जाल्यार ताची एक मध्यस्थ म्हणजे वेवस्थीत फादरली फिगर ऑर कितें एक ह्या पक्षाचें येदे व्हडलें नेतृत्व करता तातूंत म्हजी भुमिका आसतली. सो अकावंटेबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी ही घेवन फुडें वचचें पडटलें. Now, when we say about whole of Goa, when we talk about Damu, ते म्हणटा जाल्यार फातर्दा.
सो फातोर्डा जावं मारगांव जावं ज्या जाग्यार हें आहा पळय थिंगा दामूचा आतां कसो रोल आसतलो? सी लेट मी बी व्हेरी क्लियर. हांव बीइंग एज अ प्रेजिडेंट ऑफ भारतीय जनता पार्टी आय लूक एट ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी त्या 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन भितर म्हजें संघटनात्मक हें आसा तें वाडपाचो प्रयत्न आसतलो आनी सगळ्यांत मोठी जबाबदारी म्हळ्यार 27 सीटां हाडपाचो प्रयत्न आसतलो. तें तर आमची ध्येयच आसा. कारण कार्यकर्तो घडयतना तो कार्यकर्तो असो आसपाक जाय की एक कार्यकर्ता सप्पर भारी हें आसूंकच जाय आनी ताजे त्या नेटाचेरूच आनी कार्यकर्ते जॉयन जातले. कोण हेवे दावे आनी कितें दोश पीस आसा विसरून सगळ्यांक जर लागीं हाडपाक जाय. हांव कितें कोणा कडेन दुश्मनी आनी तें करपाक हांगा बसूं ना. काल पयर कदाचित कितें फुरफार कितें आमी जर उलयताले पूण आयज सुद्दां सगळें वेवस्थीतपणे तोलून मापून मोजून उलोवचें पडटा आनी कर्मय अशें करचें पडटलें की भारतीय जनता पार्टीचें नांव हें जावपाक जायना. कारण हांव म्हटल्यार आयज आसता 24/7 ऑर हांव बसली तीच भारतीय जनता पार्टी आनी म्हणून म्हजेर काही बंधनां आसा. म्हाकाय काही रेस्ट्रिक्शना भितर चौकटीन भितर वावुरचें पडटलें हाची जाणीव जाता. जी जबाबदारी येतकीर मनीस मातसो मागीर नाल्यार कोण तरी म्हणपा नाका म्हणून आयज हांव सगळ्यांत पयलीं ओपनली जाहीर हांवें 2 हांकां स्टेटमेंट दिलां की हांव पयलीं कार्यकर्त्यांची माफी मागता म्हणून. कित्याक खूब जाणांनी म्हाका फोन कॉल्स केले, खूब जाणांनी म्हाका मॅसेजीस घातल्यो. ह्या 2-3 दिवसां भितर इतलो मोग आसा, इतलो दाखयलो की तांच्या फोन कॉल अटेंड करपाक शकलो ना, मॅसेजी उत्तर दिवपाक शकलो ना. हरशीं म्हजें नांव आसा की दामूक फोन केल्यार रातचो तरी परतो फोन करता म्हणून. कित्याक तुमकां तरी खबर आसा. हय तुमकांय खबर आसा. पण ह्या 3 दिसांची परिस्थिती आसा की ती खरें हांव तांचे कडेन माफी मागली की हांव तें करपाक पावलो ना. पण हांव जसो जसो जमता थोड्यांक मदीं मदीं टायम मेळटा लायता आनी दुसरो लायता म्हणल्यार आनी कोणाचो येता. हो तांचो मोग आसा. तो मोग तिकून उरतलो, ताजो पार्टी खातीर उपयोग जातलो आनी पार्टी फुडें वचपाक लागतली. सो हाऊ वॉट वूड बी युअर ना सगळ्यांक आतां बिकॉज अलायन्स पार्टनराकूच धरूंक जाय तें प्लस एट द सेम टायम तुमची पार्टी वाडोवंक जाय म्हणटा तुमी. सो हाऊ वूड यू सी दॅट? एक संघटनाक कोण अडोवपाक शकना न्ही. आनी अलायन्स पार्टनर आसा म्हणटगीर त्याय वेळाचेर तो म्हण आपली पार्टी खंयचे अलायन्स आसा ते आपली पार्टी काय सोडची ना तुमचे बरोबर आसा. आनी हांव म्हजी मूळ पार्टी कशी सोडटलो? जर पार्टीन मेळून मिसळून सगळ्यांक बरोबर घेवनूच वचपाचें जेन्ना असं घटक पक्षांक सुद्दां बरोबर तें धोरण चालू आसा तें तशें फुडें वतलें. पण संघटनाच्या दृश्टींतल्यान आमकां आमचो पक्ष व्हडलो करपाक जो आसा भारतीय जनता पार्टीचेंच विजन आसा तें राष्ट्रवादाचें विजन आसा. नेशन फर्स्ट आनी त्याच तत्वाचेर आमी वतात. नेशन फर्स्ट, पार्टी सेकंड आनी लास्ट मागीर स्वयंमापी. सिन्स यू एज अ प्रेसिडेंट वॉट वूड बी युअर मेसेज टू गोंयकारांक? गोंयकारांक विश्वासान आनी ह्या हातून भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान चलिल्लें आसा. इतलो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा, कोण डिनाय करना डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टीन. म्हणटा नरेंद्र मोदी साहेबाचेर विश्वास दवरात, त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याचेर हांगा विश्वास दवरात. इतलो फंड हांगा येत आसा. आमी विकासाचेर जे गाडयेर बशिल्ले आसा, जाका परत परत मुख्यमंत्री डबल इंजिनाचो विशय म्हणटात, खरोखरच खरें आसा. आनी म्हणून आमकां ह्यो गजाली मनोहर पर्रीकरा पासून आतां पर्यंत हे पळोवपाक मेळ्ळ्यो. आमचे भाजपाचे मनोहर पर्रीकर, लक्ष्मीकांत पर्सेकर आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जाले. आनी अशें आसतना ती त्या वेळावयली परंपरा आसा ती कंटिन्युअस चालू आसा. ब्रिजीस जाले, कन्वेन्शन आमचे जाले, रोड्स जाले आनी कितें जालें, अशें अनेक गजाली ज्यो आसा त्यो जाली. कन्वेन्शन सेंटर्स आसतले आनी कितें आसा, पायपलायन आशिल्ले सगळे विशय आसा. इतले बरें सगळें चल्लें आसता, कोणाक नाका हें. आनी म्हणून जेन्ना हांगासरले थोडे लोक पळय जे भायर भोंवना पळय न्ही तांकां हें कळना. जो कोण भायर भोंवता ताका कळटा अरे अशें आमकांय जावपाक जाय आशिल्लें मरे म्हणून. आनी जे कोण भायले हांगा परत सेकंड टायम आयल्यात न्ही 10 वर्सांनी 15 वर्सांनी ते उलयता अरे गोवा हो कितें बदलला काय म्हणून. आतां हें सगळें सकयल स्तरा पर्यंत जेन्ना पावता पळय न्ही तेन्ना कळटा की डेव्हलपमेंटाची व्याख्या कितें ती. सो ती लोकां कडेन पर्यंत पावपाक जाय. यू कांट स्टॉप हें देर शूड बी सम हें. आनी पण त्या हातूंतल्यान बी शिकून आमी फुडें वचपाक जाय. आनी म्हणून हांव म्हणटा की सगळ्यांनी एक जावया, विकासाच्या रथार आमी बसुया. डबल इंजीन सरकार आसाच तरी आसतना गोंय कशें फुडें वतलें हाची काळजी घेवपाक. सो एज अ प्रेसिडेंट तूं म्हणूंक सोदता दे वोंट बी एनी डिफरन्स, एवरीबडी वील बी इक्वल. हय सामकें. सगळेच आमचे भाव भयण आनी सगळेच ह्या गोंयचे उदरगती खातीर जर सगळेच जर वावुरता जाल्यार वाय नॉट. गोंयचे उदरगती खातीर तेय वावुरतात, आमी वावुरतात जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय मेळून वावरुया. सो अल्टिमेटली मागीर लास्ट रिजल्ट वील बी द BJP. शॉर्ट इंटरव्यू. थँक्यू व्हेरी मच फ्रॉम युअर बिझी शेड्यूल. देव बरें करूं. ऑल द बेस्ट.